माझे नाव अमित अगरवाडेकर, हांव खोर्जुयेचो. गेली 25-26 वर्सां म्हजो ट्रक चलता. मदीं हांगर बंद पडले कंपनी 12 वर्सां ते सोडून घाल. आयज अशी ट्रकवाल्यांचेर स्टार्ट जावन परिस्थिती येयल्ली आसा की 4 दीस चलता, परतून 8 दीस बंद. अशें सदांच कोण टॉलरेट करतलो? हांगा तेंचे ड्रायव्हर आसात, सगळ्यांचे तांकां 20-20 हजार ते आतां आमच्या हेणी सांगलेलेंच आसा अशें. पूण सरकारान नाल्यार कंपनीन हे सगळें कितें आहा ते रोखडें सॉर्ट आवट करून हेचेर कितें तरी मार्ग दवरून काम चालू करूंक जाय. हे आमी सदां अशें टॉलरेट करूंक शकना. आनी जे कोण हांव तेंकांय सांगूंक सोदता की तुमी खचरले, तुमकां कांय लागना आनी कितें हें तें तुमी पयलीं तुमकां कितें खबर आहा ती पयलीं हें करात. तुमकां खबर ना जाल्यार बेश्टेच तुमी खचोरी कितें उलोव नाकात. पयलीं खबर काडात आनी मागीर उलयात. जालां कितें, हांगाचे जे कडेन मालकी हक्क आसा ते आमी भाडकार म्हणून सांगिना. आमचे कडेन आहा मालकी हक्क. आमी केन्नाच हांगा कंपनी कडेन येवंक ना मालकी हक्क. आनी जेंचे कडेन 114 ना ते सांगता आमी भाडकार. ही परिस्थिती. आमी आसा पळय ते ट्रककार खोर्जुयेचे आनी ग्रामस्थय बीन 2012 मायनी बंद जाल्ल्यो. आनी जेन्ना मायनी बंद पळय जाल्ल्यो तेन्ना ट्रककारांची परिस्थिती म्हणजे कितें जाल्ली ह्या ट्रककारांकूच खबर आसा. 12 वर्सां उपरांत जेन्ना मायनी परत चालू जाल्यो, गेल्या वर्सा शिरगांवची जात्रा जावन आमकां एक 3 दीस काम मेळ्ळें. अंदू नोव्हेंबर 5 तारीख पर्यंत पावस पडोन काम आमकां जेम तेम कितें पळय तें हांगा कंपनीन मेळना. आमचें जालां कितें, 12 वर्सां आमी वनवास काडून जे आमी आसले फोंडान ते वयर सोडून आहा थंय आतां बायन. कारण ही कंपनी आहा पळय ती कालच्यान आमचें काम बंद आसा. आनी ह्या मायनीर पयरा गांवचे, खोर्जुयेचे, शिरगांव आनी मयां हांगासरले ट्रककार हांगा पोट भरता. सांगपाचें म्हटल्यार प्रत्येक जाणांक एक हें आसता, आपले कितें तरी मागण्यो मागच्यो. थोडे लोकल आसा हांगासरले गांवचे, तेंचे कितें तरी मागण्यो आसल्यो की कितें तरी तेंचें आसलें. तितूनसून दिसा एक मॅसेज आमी अशी आयकली की गांव आमचो आनी सरावंडींग आसा पळय ते तेजो फायदो घेता. आतां सरावंडींग म्हणजे कोण? सरावंडींग येयले शिरगांव जे मोस्ट म्हणजे तांकां इफेक्टेड आहा. दुसरे आहा आमचे खोर्जुयेकार, परत आसा मयेकार. पयरा गांव आसा पळय न्हू, त्या गांवा बद्दल आमकां अभिमान आसा. तो गांव केन्ना उद्ध्वस्त जावच्यो न्हू. आनी जे कोण हेजिटेशन करता तेंच्या बद्दल आमकां कांयच वायट पडना. ते आमचेच, तेंच्यो मागण्यो आसा. पूण ते सायड तांचो भुरगो उलयलो की सरावंडींग कोणाक कांय लागना. ह्या पयरा गांवा बद्दल आमकां अभिमान आसा. हेजो कारण पयरान जर चौगुले कंपनीची प्रॉपर्टी सोडली जाल्यार 70% प्रॉपर्टी ही मालकी हक्क खोर्जुयेकारां कडेन आसा. म्हाजे कडेन आसा, आमच्या आज्या कडेन आसा, सोनू पणजीकार. 70%. आनी आमी ते बेश्टे उलयना जाल्यार कंपनी सर्वे करचो. आसा गाय ना, जे कित्याक गांव हांगा लागून पळय ते उदीक मारता त्यो प्रॉपर्टी आमच्यो इफेक्ट जाता. ते सगळें आसा पळय तें आमच्या हितून वयता. आमकां खंय तरी अशी बातमी मेळ्ळी की ना तांकां कांय लागना, तेंचें कांय घेवं नाकात तुमी. आमी कलेक्टराक, मामलेदाराक एक आमची तांकां विनवणी, कंपनीकूय, दर कोणा वांगडा कायदो करतात तुमी जाल्यार तो सगळ्यां वांगडा सारको करचो. इफेक्टेड आमी. दुसरी एक आनी एक सरावंडींग कांय लागना. हे मायनीच्या पावसान जितलें उदीक आसा तितून कंपनीन आपले परीन फिल्टर करून म्हापसारी वरीक सोडलें. पूण पावस जेन्ना पडटा तेन्ना ते कंपनीच्या हातीन आसना आनी सरकाराच्या हातीन आसना. सगळें आसा पळय ते म्हापसारी वराक वयता. आनी म्हापसारी वराचें कितें कंडिशन जालां ते म्हापशे आमचो बिचोले मामलेदार, कलेक्टर, परत तशें आमचे म्हापसाचे आहा पळय तेंच्यांनी जॉयंट तेंच्यांनी सर्वे करपाचे. खंयचे गांव इफेक्टेड आसा, खंयचे गांव इफेक्टेड ना, हे तेंच्यांनी सरकारा पर्यंत ही सांगपाचें. दुसरी गोश्ट, दर कोणा वांगडा न्याय करता. आमी म्हणना कोणाक कांय नाका, आमी कोणाक कमी लेखिना. प्रत्येकाच्यो मागण्यो आसता. दर कोणाक अमकें आसता बाबा तांकां दिवचें जाल्यार आमची मागणी आमच्या गांवांक तितलेंच मेळचें. देव बरें करूं. जेन्ना हांव कितें म्हणटा,
ह्यो ज्यो फॅसिलिटी बाकीच्यांक गावता तशें आमकां खोर्जेकारांक गावच्यो. फॉर एग्जाम्पल आतां JTBT आहा, आमची शेतां आमकांय दूल खाता, आमी तो आवाज आयकता, आमकांय जीप पिड्ड जाता. पूण सगळ्यांकूच तशें गावचें. फाल्यां जर कोणी म्हटलें सरावंडींग काय ना, हें सारकें न्हू. कित्याक आमकां तेजो इफेक्ट जाता. फॉर एग्जाम्पल दूल आवाज आमी इतलीं वर्सां आतां भुरगेपणान साकून आयकता आवाज, पूण आमच्यान जाता आनी आमी केलें ती आमकां लागना अशें म्हणप न्हू. आमी कोणाक डिफेंड करना जावं कोणाक वायट म्हणना. सगळ्यांक फॅसिलिटी गावची. कोणाक कितें फॅसिलिटी गावता तेजेर आमी अगेन्स्ट ना, पूण आमकांय भितर काही गोश्टी आहा त्यो तेणी इन्क्लूड करूंक जाय कंपनीन. हे आतां कालच्यान तेंच्यांनी ट्रक बंद केले, कितकेशे ट्रक? अरावंड ट्रक एक 90 आसा. 90. सरकारान पेपरार येयलें की मायनी चालू जाल्यो म्हणून. सरकाराचे येयलें की ह्या ब्लॉकान 3 महिने आसल्यो चालू जाल्यो. आतां प्रत्यक्षान ही मायन बंद आसा. तर आमी आसा ट्रककार, हेंकां आमकां कंपनी आमकां एकट्याक 30 हजार म्हयन्याक ड्रायव्हराक पेमेंट दिवचो पडटा. आतां आमची मायन बंद आसा जाल्यार आमकां आतां दितले कोण? गव्हर्मेंट दितले. गव्हर्मेंट सांगता मायनी चालू जाल्यो. सरकार दितले पयशे आतां आमकां, कंपनी दितली. आनी सांगपाचें म्हटल्यार आमचें पळय असोसिएशन आसा, ट्रक असोसिएशन. पयलीं आसलें तें चौगुले, आतां जालें सालगांवकर. तेन्ना ते ट्रक असोसिएशन आहा पळय ते इतले कॉपरेटीव. तेंच्यांनी पयलेंच सांगलेलें कंपनीक की तुमचे कितें लोकल इश्यू आसा ते तुमी सॉर्ट आवट करा, आमकां बेश्ट्या त्रासान फोंडान घालूं नाकात. हे कंपनी असोसिएशन तांकां पयलीं शिटकावणी दिल्ली आसा. तेन्ना आमी कंपनी कडेन मागता तुमी काम कशें तें बेगीन चालू करचें, जेणे करून आमकां त्रास जावंक उपकारना. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.